मनशाकुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा मनशाकुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा कष्टांनी नष्टां सांपडल्यानो मोतीची इजा भोगतिल्यानो कष्टांनी नष्टां सांपडल्यानो मोतीची इजा भोगतिल्यानो शांतीच्या बंद्रां आपल्या गोपाळ तुमकां तो आपयतसा शांतीच्या बंद्रां आपल्या गोपाळ तुमकां तो आपयतसा मनशाकुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एका दनपाराच्या वेळार आमी सांगाता मेळून त्या सुमेची काकूत आमी जण इतले अनुभव करता आसतना आज 27 दिसाच्या आराधनांत फादर सेबेस्टीन मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 17 वर्स 24 to 27 ह्या विशयान आपुरबायेन शिकोवन दिवन ह्या आराधनांत ते मुंदर व्हरतले. आमी देवाक अर्घा दिवया. 27 दीस आमी जिजून केल्ल्या अचपश नियाळ ताची दैवीक काकूत आमी हर एका दिसा अनुभव करून घेत आसा. हर एका दिसा त्या दनपाराच्या वेळार एवकरिस्तांतल्या जेजू लागीं आमची नदर आमी लावन आसा. हर एका दिसा आमची जिबीत एक मिलाग्रेचें जावन आसा, अचपचें जावन आसा, आशिर्वादाचें जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू आज सकाळीं हांवें एक टेस्टमनी अपुरबायची टेस्टमनी त्या सुवातेर तुमच्या मुखार हांवें दवरली. कित्याक ह्या भावाच्या जिबितांत कशें सोम्याचे 1000 तेणें अनुभव करून घेतले. सोम्याचे 1000 3 दीस पर्यंत ताच्या सर्शीन आसता आसतना मागीर सोडून गेला म्हणल्या विशयान न्ही. हे 3 दीस तो ह्या संवसारान नातल्या बरी. इवन सगळ्यांक शॉक कितें जाला काय म्हणून. पळय म्हज्या मोगाच्यो मोयजे 40 दीस 40 रात देवाच्या 1000 रावलो. जेजू 40 दीस 40 रात अरण्यांत उपास करून मागणें करतलो. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या खातीर जेजू हर एक दिसा वेता आसतना अद्भुताच्या घडटली. देवसराचे सगळं फळोवन धांवतली. पिडेस्तां भलायकी मेळटली. त्या खातीर मयशीच्या जिवितांत सकयल देंवता आसतना सिनाय पर्वताची कात पर जळटली. ताची कात तोंडाची कोणाकच पळोवंक जायनातली. आज आमी प्रत्येक तरान हर एका दनपारा त्या सोमेच्या 1000 कित्याक हो भाव दनपाराचे 3 ते 4 भक्तीपणा म्हण ताका अशें भोगलें की आज आमी दिमी अर्पणान मागणें करीचे. आनी ताका अशें भोगलें आनी दिमी घालूंक सुरू केली ताणें आराधनाच्या वेळार. दिम्यर 40 या 45 50 मिनिट्स एडोरेशनान दिम्यर मागणें करता आसतना ते उंडो दिसानातलो जेजू एक क्रावन घाल ताच्या मुखल्यान येतालो आनी आपयतलो ताका ये. तक्षण ताच्या पिडेक भलायकी मेळ्ळी. पिड्यान आपयस ताका कळीत ना. 3 दिसा उपरांत ताका कळीत जालें की ह्या पिडेन तो जेजू म्हाका संपूर्ण सुटका लाभयला. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एका दिसा तो जेजू आमकां आपणें दिवन आसा. हर एका दिसा जेजू आमकां जण एकल्याक नांवान आपोवन आसा. हर एका दिसा ताचे 1000 रावचे म्हणून ताची मांडावळ जावन आसा. हर एक दिसा ताची खुशी ताजे थंय आमी एक जावन रावचे म्हणून
त्या खातीर जेजू म्हणटा पळया आमकां बो आपूर बायनं जॉन चॅप्टर 15 वर्स 7 पळय जॉन चॅप्टर 15 वर्स 7 आपूर बायन त्या स्वतर म्हणटा तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार तुमी म्हजे थंय सदांच रावोंक जाय तुमी म्हजे थंयच जियोंक जाय कित्याक हांवच सत वाट जिवीत म्हणल्यार तुज्या जिवितांत सत वाट जिवीत दाखयतलो तुज्या सांगात रावतलो देव हांव जावन आसा वर्स 7 परतून वाचया आमी घडये बरं तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय आनी म्हजी उतरां सदांच आयकूंची खंयची उतरां आसा म्हज्या मोगाची न्हू खंयची उतरां ह्या संवसारांत आमकां भलायकी दिवंक शकना खंयची उतरां ह्या संवसारांत आमकां घाटाय दिवंक शकना खंयची उतरां ह्या संवसारांत आमकां मोतीक समाधान दिवंक शकना थोड्या वेळाक थोड्या घंट्याक मात्र एक घडी आमी एकदम हॅप्पी जाता गंमत वाव म्हणटा ताच्या मागीर परतून सेम परिस्थितीक येता आमी सेम परिस्थितीन फसून आसता आमी सेम परिस्थितीन आमी दळान ते दुखां गळोवंक गळयते रावता 1-2 घंटे जावं फुडें 2-3 दिसां पिकनिकांत एक फुडें वाव एन्जॉय म्हणटा आफ्टर दॅट 5th 6th डे अगेन सेम परिस्थितींत आमी येता म्हज्या मोगाचें न्हू त्या जेजू म्हणटा जेजू खरो उजवाड कित्याक जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 म्हणटा की पळय आपूर बायन म्हजो पाटला उद्धार करता तो काळोखान चलचो ना वाचचें घडी बरं आमी जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणलो परत्यान तांचे लागीं उलोवन तो म्हणा लागलो की हांव संवसाराचो उजवाड म्हजे शिवाय दुसरो उजवाड ह्या संवसारांत ना त्या खातीर सूर्य कशें उदेता राती उपरांत चंद्र कशें ह्या संवसाराक सवळयता तशेंच हांव ह्या संवसाराचो उजवाड जावन आसा प्रत्येक तर संवसार नापयस सांफरो जाल्यार म्हजे उतार सासनाक बाळच्यात आसते जावन आसा हांव ह्या संवसाराचो उजवाड जावन आसा म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना काळोखाच्या निर्फळ कामाक तो पाट करतलो म्हज्या पाटलान चलता तो म्हज्या सांगाता जियेता तो काळोखान जियोंक सोंसचो ना बेबद्यापणां जावफ्रो अनिश्कळपणां जावफ्रो वायटा थंय जावफ्रो आज तो वायटाक हात घालचो ना कित्याक हांव ह्या संवसाराचो उजवाड आज उजवाडान जियेता तो सदांच सुम्या सांगता तो जियेतलो परतून म्हणटा पळय 7 वडी परतून तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमच्या थंय रावती जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागशात ते तुमकां मेळटले परतून पळया म्हजी उतरां तुमचे थंय रावती जाल्यार म्हजी जीव दिवची उतरां 2 तालवारी बरीची उतरां तुमच्या जिवितांत ती रावती जाल्यार रावोंक जाय वाचचे रिपीट करचे वर्ते न्ही ते उतार रावोंक जाय ते उतार आमच्या जिवितांत क्रियात्मक जावंक जाय ते उतार आमच्या जिवितांत काम करूंक जाय म्हज्या मोगाचें न्हू देवाचें उतर रावचें म्हणल्यार अर्थ कितें म्हणल्यार आमी जेन्ना देवाचें उतर आयकता तो नियाळटा तेन्ना 12 वर्सां कोणाच्या रागार आसा आमी बक्षिता जाल्यार ते उतार थंय क्रियात्मक जाले हिब्रू 4:12 देवाचें उतर 2 तालवारी बरी जिबे आनी क्रियात्मक जावन आसा तेन्ना हांव 12 वर्सां रागान आसता व्यक्ती लागीं जेन्ना उलयता माया मोगान रावता तांचे तर मागता जाल्यार खंडीत जावन ते उतार क्रियात्मक जाता आसा म्हळ्यार खंडीत जावन तुजें तें देवाचें उतर आयकून प्रतिफळ तुवें जोड घेतलाय म्हळ्यार तुवें एक मेट मुखार काडलाय देव तुका कृपा दिवन आसा जेन्ना देवाचें उतर आयकत आसतना हरी कदंबा 3 ते 4 मागण्या भाग घेवन ते देवाचें उतरां पण जियेते म्हळ्यार बेबदेपणांतल्यान पाठ करताय अनिश्कळपणांतल्यान पाठ करताय हेरांची खबर उलोवचे बदला हेरांचे बरें उलयते जाल्यार ते उतार तुज्या जिवितांत क्रियात्मक जावन आसा त्या खातीर देवाचें उतर जिबे आनी क्रियात्मक हांगा म्हणटा पळया परत म्हजी उतरां तुमचे ते रावती जाल्यार तुमकां जाय जाल्यार कितेंय तुमी मागतात ते तुमकां मेळटलें देवाचें उतर आमच्या काळजांत रावता वय जाल्यार कितें आमी मागतात ते आमकां देव फावो करता म्हळ्यार तेन्ना वायटाक देवसरां तूं पाठ करताय काळोखाच्या पदवी तूं पाठ करताय ताचे निर्फळ कामाक तूं निशेध उसारताय आनी हेरांचे बरें चिंताय बरें करताय खंडीत जावन ते उतार तुजे भितर रावला आनी कितें मागच्या पयलेच देव तुका फावो करता
वर्स 8 म्हणटा की तुम्ही येतेश्ट फळ दिवन म्हजे शीस म्हण तुम्ही दाखोवन दितले. येतेश्ट फळ आमी जण एकली येतेश्ट फळ दिताली जावंक जाय. ह्या आयताराच्या दिसा आमच्या मोगाचे न्हू येतेश्ट फळ दिवची ताची भुरगीं आमी जावंक जाय. हर एका दिसा ह्या संवसाराच्या काल्पनीक आनीचे पात्या नाकात. कित्याक संवसारांत इतलो लोक आज कश्टान आसा गी, इतले लोक दोळ्यांतले दुकां गळोवन आसा गी, इतलो लोक कॅन्सरान आसा गी, आमकां कळीत नातल्या तितलो लोक आयचे तरी कश्टान आसा. तसल्या ह्या संवसाराच्या फाटल्यान वसान आसतना त्या सगळ्या संवसारात जैत वेल्ल्या जीव दातारा थंय आमी एक जावन रावया. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान ह्या दनपारच्या देवा अर्घ येता आसतना प्रत्येक तरान ह्या तुमी कुंदापूरच्या 3 दीस रितीरे खातीर आनी तशेंच पक्षीकेऱ्याच्या रितीरे खातीर मस्त मागलात. खंडीत जायत्या लोकांनी त्या टेस्टमनी दिवन आपल्या जिविताची नवसरणीक घेतला. त्या खातीर तुमच्या मागण्या आमी एकामेका खातीर मागया. खंडीत जर म्हाका कळीत आसता पण 40,000 लोकांनी मागण्या आयकल्या जाल्यार 40,000 नामान बरें तुमी म्हणलात. तेच आमकां गाठाय आनी बळ आमी कंटिन्यू तुमचे खातीर मागता. हर एका कन्वेन्शन खंय कितें आसा एक नामान बरें तुमी मागा. कित्याक आमच्या नांवां कोणाच्या नांवा खातीर न्ही, हर एक परजांनी जेजू एकलो सोमी आनी सडवण धर्म स्विकार करून ताची दैवीक सगत जण एकल्यांनी अनुभव करूंक जाय. जण एकले दिमी घालया. एवकरिस्तांतल्या जेजूक आमी आराधन करता आसतना आमची काळजां मोना आमची जिबीत त्या सोमयाक समर्पीत करया. ताची अगणीत सकत अगणीत काकूत ह्या आराधनांत आमी अनुभव करया. जण एकले आमी दिमी घालया. 2 कोरिंथियन चॅप्टर 4 वर्स 6 उतार म्हणटा की आमकां कित्याक अंतकारांत उजवाड जावं म्हणल्यार देवान जेजू क्रिस्तचे मुखामळार परजळतात ते देवाचे महिमेचे वळख आमकां मेळच्या आपलो उजवाड आमच्या काळजांनी फांकासो केला. परतून पळया कित्याक अंतकारांत उजवाड जावं म्हणल्यार देवान अंतकारांत उजवाड जावं म्हणल्यार देवान जेजू क्रिस्तच्या मुखामळार परजळतात ते देवाचे महिमेचे वळख आमकां मेळच्याक आपलो उजवाड आमच्या काळजांनी फांकासो केला. उजवाड जावन जेजू ह्या उंड्याचेर उपर आमच्या मदें हजर जाता. त्या जेजूचेर आदिश्ट करता आसतना साम 34:5 आमचे मुखामळ आमचे जिबीत प्रकाश बरी जावं दी म्हणून त्या सोम्या लागीं म्हण आराधन कर. त्या सोम्याक म्हणून चॅप्टर 58 वर्स 11 म्हणटा की सर्वेस्पर तुमकां सदांच वाट दाखयतलो, सुक्या करडेत भुंयत तुमकां दादुश्य करतलो आनी तुमच्या कुडीक घटाय दितलो. तुमी एक सिंपल्ल्या बागे सारकी जातल्यात, कितें सुकून वसनात असले जरी सारकी. साम 119 वर्स 133 म्हणटा की तुवें बसयल्ले त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ, वायट म्हजे जैत परिणाम जावं, वायट म्हजे जैत परिणाम जावं. मॅथ्यू चॅप्टर 19 वर्स 26 आमकां उतार म्हणटा की जेजून तांचेर आपले दिश्टान म्हणालो, मनशाक तें असाध्य वय पूण देवाक संगती साध्य. सर्व संगती देवाक आज आमच्या जिवितांत साध्य आसा. प्रत्येक तर आमच्या जिवितांत साध्य जावच्या सरसंगती साध्य करच्या त्या सडवंदरा काळजांत आराधन कर म्हणे सर्गीच्या राया संवसाराच्या उजवाडा संसाराच्या उजवाडा
सासनिक्राया काकुळदारा आराधन महिमा तुका सर्गीच्या राया संसाराच्या उजवाडा सासनिक्राया काकुळदारा आराधन महिमा तुका आराधन आराधन स्वादी साक्रामेंता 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 आराधन सर्वत्र आराधना कर म्हणूया देवाच्या पुता आमच्या सर्वांदरा देवाच्या पुता आमच्या सोडवणारा जेजू सोम्या पोसणारा आराधन महिमा तुका आराधन महिमा तुका देवाच्या पुता आमच्या सर्वांदरा देवाच्या पुता आमच्या सोडवणारा जेजू सोम्या पोसणारा जेजू सोम्या पोसणारा आराधन महिमा तुका आराधन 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 स्वादी साक्रामेंता आराधन आराधन स्वादी साक्रामेंता शांतीच्या राया पवित्र महिमेच्या राया पवित्र महिमेच्या राया रायाच्या राया अदृश्य राया आराधन महिमा तुका आराधन महिमा तुका शांतीच्या राया शांतीच्या राया आमच्या सर्वांदरा पवित्र महिमेच्या राया रायांच्या राया रायाच्या राया अदृश्य राया अदृश्य राया आराधन महिमा तुका आराधन महिमा तुका आराधन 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 स्वादी साक्रामेंता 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 मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 13 देवाचे उतर म्हणटा की आमकां जेजू 5,000 लोकांक जेवण दिता ही खबर आयकतच जेजू थंयचो भायर सरलो आनी दोनीर बसून एक वरा विंगड सुवातेर गेलो पूण ती खबर मेळटाच लोक शारांतून पांय वाट्यांनी हारी हारींनी ताची पाट धरून गेलो वर्स 14 अशें तो दोनी वयलो सकला देंवतना थंय एकठांय जाल्लो व्हड लोकां जमो देखतास ताचे काळीज कणवळ्ळें आनी तांच्या पिडेस्तांक ताणें गुण केले प्रत्येक तर आज देवाचे तर म्हणटा की त्या लोकां जमो पळयतास ताचे काळीज कणवळ्ळें आनी तांच्या पिडेस्तांक ताणें गुण केली तांच्या पिडेस्तांक ताणें गुण केली आज ह्या हजारांनी भाव भयणी सुवातेर जीवदातर आमी आराधन करता आसतना आमचे मदीं कितली पिडेस्तां आसात आमचे मदीं कितली कश्टां नासलीं आसात आमचे मदीं कितली दुकां नासलीं आसात आज आमच्या मदीं कितली अडकळेन
आनी कश्टाक सांपडले आसात हे जण एकल्यांक सुमेचे ते समर्पित कर माग्या. हबक्कूक चॅप्टर 3 वर्स 19 म्हणटा की सर्वेस्पर म्हजो देव म्हजें बळ तो म्हजे पांय मेरवेच्या पांय सारके सुटसुटीत करतलो आनी मुसायर म्हजी पावलां तो दवरूंक लायतलो. आयसाया चॅप्टर 58 वर्स 14 म्हणटा की सर्वेस्परात तुमकां संतोश मेळटलो आनी हांव तुमकां पृथ्वेच्या दोंगरा वयल्यान व्हरतलो. तुमच्या पुर्वज जाकोबाचे दायज तुमकां भोगूंक दितलो. कित्याक सर्वेस्पराचे तोंडच उलयला, सर्वेस्पराचे तोंडच उलयला. साम चॅप्टर 115 वर्स 11 म्हणटा की सर्वेस्पर भियेन चलतना न्हू सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरा, तो तांचो आदार तांची ढाल जावन आसा. आज माग्या प्रत्येक तरान एसेकिएल चॅप्टर 36 वर्स 27 म्हणटा की म्हजो आत्मा हांव तुमचे भितर घालतलो, तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे चलाशे करतलो आनी म्हजी आज्ञा तुमी पाळीशे करतलो. आयसाया चॅप्टर 40 वर्स 31 म्हणटा की पूण सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरता नव्यान बळ मेळटलें. पूण सर्वेस्पराचेर विस्वास कोण दवरता तांकां नव्यान बळ मेळटलें. आज त्या सुम्याचेर आमी विस्वास दवरया, आमकां नव्यान बळ मेळटलें. आमची शिरो आज अस्कत जाला जांफ्रो, कुडीचे विश्वे अस्कत जाला जांफ्रो, आमच्या शिरेनी बळ ना, हाडांनी बळ ना जांफ्रो, रक्तान पिडा आसा जांफ्रो, मोतीन पिडा आसा जांफ्रो. आज विंगड पिडा आमच्या जिवितान आसा, रातची न्हीद पडना जांफ्रो, कठीण राग येता जांफ्रो, आमकां एकामेकाक भोगसूंक जायना, वर्सांतलो राग भितर दवरला जांफ्रो. थोडी संवयो आनी थोडी पिडा आमचे भितर असली आसा की आज हेरांचे रावपाड करचे, हेरां वायट करचे, हे सगळ्या पिडेतावन तो जेजू आमकां सुटका आनी सडवण लाबोदी. त्या जेजूचेर नदर लाया म्हज्या मोगाचे न्हू. आज परतून उसवाड आमच्या मदें आसा. आज प्रत्येक तरान माग्या उसवाड जावन ह्या संवसाराक तो आयला, आमकां जिवीत दिवच्या खातीर तो आयला. तसल्या समय आमच्या मदें हजर आसता आसतना त्या जिवता तर आमी आराधन करया, ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवासया. आज देवाची उतार म्हणटा की जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 जेजू परत्यान तांचे उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उसवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळो कांसलचो ना, पूण ताका जिविताचो उसवाड आसतलो, पूण ताका जिविताचो उसवाड आसतलो. जिविताक आमकां उसवाड दिवचो जेजू, आमचें जिवीत उसवाड वचो जेजू ह्या उंड्याच्या रुपान आमच्या मदें हजर आसा. आमचें जिवीत उसवाड जेजू म्हणून त्या जेजू लागीं माग्या. जेजू आमचे दोनी हात आमी वयर उबारया. आज माग्या प्रत्येक तर रिपीट कर म्हणया सुमिया जेजू, तूं जावन आसाय ह्या संवसाराक उसवाड कसो आयलाय, जेजू जेजू तुजे उतार म्हणटा की म्हजो पाटलाव करता तो चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उसवाड आसतलो. जेजू म्हज्या सडवंदरा, जेजू म्हज्या जीवदातरा, सुमिया जेजू म्हजे भितर आसलो काळोख जेजू, सुमिया जेजू म्हजें जिवीत उसवाडाय सुमिया, म्हजें जिवीत उसवाडाय सुमिया, वायटातावन म्हाका निवार जेजू. हालेलुया सुमिया जेजू, तूं म्हजो आदार, तूं म्हजो आसरो, ये म्हज्या कुटुंबांत, ये म्हज्या समस्येंत, ये म्हज्या कश्टांत, जेजू म्हज्या राया, तुजे उतार म्हणटा गे मातेव शुपार्थांत अविस्वरीकरा 28 तुम्ही मुझे या जेजू मुझे कष्ट मुझे दुःख तुझ्या हातांत समर्पिता. तुझ्या मुखार समर्पिता जेजू एक निर्मळ काळीज आज म्हाका रसून दे. जेजू मोक्षाचे काळीज आज म्हाका रसून दे. पाठ करन नवे जिवीत जिवंक आज म्हाका करपा लाभय. हालेलुया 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 आमचे वयर बरे हालेलुया. जीवता तर चमकन आमचे हात वयर बरे हालेलुया हालेलुया हालेलुया
हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया जेजू मुझ्या राया जेजू मुझ्या राया मुझ्या सोडवंदरा जेजू मुझ्या सोडवंदरा समस्ये सगळे समस्ये कष्ट सगळे कष्ट पीडा सगळी पीडा अस्कत काय सगळे अस्कत तुझ्या मुखार उभारता तुझ्या मुखार उभारता जेजू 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 तुझ्या रक्तानं तुझ्या रक्तानं म्हाका नितळ कर म्हाका नितळ कर जेजू जेजू तुझ्या रक्तानं तुझ्या म्हाका रक्तानं नितळ कर म्हाका नितळ कर जेजू सोम्या जेजू तुझी कृपा देवय मुझे देवय अस्कत काय मुझे अस्कत काय अस्कत काय मुझे अस्कत काय जेजू अस्कत जेजू समाधान मुझे समाधान जेजू वैस्कर जेजू राय मुझे राय अस्कत जेजू वैस्कर जेजू हालेलुया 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 तू हजर मुझे तुझ्या बरोबर जेजू आपोर जेजू तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ तुझ्या स्पिरिटान म्हाका भर तुझ्या बोधव्यान म्हाका भर तुझ्या ज्ञानान म्हाका भर तुझ्या फळान म्हाका भर अरे वाईट तो निवार सगळीच्या सत्यान सगळीच्या ग्रेसकेन म्हाका भर जेजू तुझ्या स्पिरिटान भर तुझ्या स्पिरिटान भर तुझ्या स्पिरिटान भर सगळी गावची भिरांत अस्कत असमाधान आमच्या पयस कर तुझ्या रक्तान नितळ कर तुझ्या स्पिरिटान भर तुझ्या अमृतान नितळ कर जेजू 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 हालेलुया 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 Eucharistan जेजूला की आमच्या दिष्टकां जाऊया अंगास ते टेस्टमनी आम्ही आवडा ऐकूया. Praise the Lord. My name is Larissa Fernandez. I am from Bandra. I would like to give my testimony. I was in 10th standard. I couldn't study properly. I used to forget whatever I studied. So my mother called Brother Prakash and Brother Prakash prayed over me. He also gave me a word of God which I kept repeating. Finally, I gave my exam. I was happy I passed on my exam and I also got good college. I thank God for working this wonderful miracle in my life. Thank you, Brother Prakash, for praying for me. Praise the Lord. Hallelujah. जाणीकले क्रिस्तांतल्या जेजू लागी आमचे दिष्टकां जाऊया आणि माग्या आयचे सकाळकुदारा जेजू लागी ताची दैवीक काकूत अनुभव करून म्हणया वेळार सत्मंता देवाक सर्वबलिदारा बापा सर्गाने पृथ्वीच्या रचणाराक आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुत्रा आमच्या सोम्या जो पवित्र गर्भे संभवलो ओंकार वेदांत जन्मलो पांच पिलाताका ताणे कसोसले ताका कुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका घेतलो तो मेल्यामध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार सोडलो सर्वबलिदार देव बापाच्या उजव्यार बसला थंय तान शिव्यांनी मेल्ल्यांची मुसुबी करूंक येतालो सत्मंता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकांचे भक्षणे कुडीचे जीवनपण सस्ताचे जिवीत आमेन. Acts of Apostles chapter 16 verse 31 म्हणतात आणि मला सुमेजीच्या पवार्थवर तोवर तू बचाव जातलो आणि तुझ्या घराणे बचाव जातले आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाऊन तुझे राज समकाय तुझी सरकार जाता तुझ्या संसारात जाऊन आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिनाका
कोण वायटांतले आमकां निवार. साम चॅप्टर 66 वर्स 20 म्हणटा की सदैव जावन देव कित्याक ताणें म्हज्या मागण्याचो तिरस्कार करूंक ना आनी आपलो विस्वासी मोग म्हजे वयलो काडूंक ना. नमान मरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगत आश्रयाम ते सदैव आनी सदैव फॉदर जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमकां पियांका ती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. साम आमेन. चॅप्टर 67 वर्स 7 देव आमकां आशिर्वाद दिवन सगळो संवसार ताका भियोन चलो. नमान मरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगत आश्रयाम ते सदैव आनी सदैव फॉदर जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमकां पियांका ती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आयझाया चॅप्टर 66 वर्स 13 म्हणटा की जसं एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशें हांव तुमकां बुजयतलो. नमान मरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगत आश्रयाम ते सदैव फॉदर जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमकां पियांका ती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. साम चॅप्टर 69 वर्स 16 म्हणटा की म्हाका जाप दी सर्वेस्परा कित्याक उदार तुजी दया तुझ्या ओडकाकुतीन मुझे नदर घाल. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदीं तसो आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. जणेकले उकरिस्तांतले जेजू लेगी आमचे दिश्टकांचो व्या आनी जणेकले सांगात म्हणया वेळार ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फारीकपणापासून. लूक चॅप्टर 8 वर्स 48 म्हणटा की तवळ जेजून तिका म्हणालो तुवें तुज्या भावार्थान तुका बरी केली समाधानान वस. रक्तस्रावाच्या स्त्रियेक जेजू म्हणटा की तुवें तुज्या भावार्थान तुका बरी केली समाधानान वस. आज आमचो भावार्थ त्या जेजूचेर कांसोवया. म्हज्या मोगाचेर हर एक दिसा हजारांनी भाव भयणी आमी सांगात मेळून आमी मागून आसा. आज विंगड समस्या कश्ट आमच्या जिवितांत जायत परते आसा जावं फ्रो. आज कितले लोकांचो उपास आसा. हे उपास मागण्यात बरी हर एक अडकळ आमच्या तान पयस आसूं दी. हर एक असमाधान इरारे आमकां सोड आसूं दी. आज माग्या आज आमी भावार्थान अस्कस जाल्या आमगी. आज भावार्थान आमी दंडळटे आसा आमगी. भावार्थान आमी सकयल पडल्या आमगी. आज माग्या त्या जेजू लागीं ताची वर्ती सकत आज अनुभव करया. आज उतार आमकां म्हणटा की लूक चॅप्टर 8 वर्स 48 तवळ जेजू तिका म्हणालो तुवें तुज्या भावार्थान तुका बरी केली समाधानान वस. ही रक्तस्रावाची पिड्यान पडलेली स्त्री जेजूची मुस्ताकी आपणूक वत्ताडून आसली. आज म्हज्या मोगाचे न्हू आज ते जेजूचेर आमी नदर लावया. तसो जीवदातर आमच्या मदें आसा. आज माग्या जिवीत दिवच्या जीवदातरा आज आमची काकूत कर. वायटांतून आमकां निवार तुज्या आत्म्यान आमकां भर. आमी कश्ट नासा जेजू आज वाडय आमचो भावार्थान तुजे लागीं मागूंक आज म्हाका कृपा लाभय. जायते फुडें दंडळटा म्हज्या भावार्थान उणो भावार्थ जायते फुडें जावन आसा. आज म्हजे दाय दखय तुजी कृपा म्हजे देवय म्हणून सांग प्रत्येक तरान माग्या वेळार जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरी पार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरी पार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरी पार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरी पार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरी पार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरी पार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरी पार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरी पार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरी पार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरी पार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फारीकपणापासून. फर्स्ट कोरिंथियन चॅप्टर 6 वर्स 20 म्हणटा की आमकां वर्ते मोल दिवन तुमकां विकते घेतला देखून तुमच्या कुडीन देवाक महिमा दिया. तुमच्या कुडीन देवाक महिमा दिया. परतून म्हणटा की फर्स्ट कोरिंथियन चॅप्टर 7 वर्स 23 तुमकां मोल दिवन विकते घेतला. तुम्ही मनुष्याचे गुलाम जाय नाका
खंयच्याय गुलामपण आमी सांपडला सोरो सिगरेट गांजा ड्रग्स अनिष्काळपण अनैतीक संबंध काजारो बायलो संबंध जांफ्रो आज अनिष्काळपणाच्यो नाका जाली पितुरां पळोवची ती पितुरां शेअर करची त्याच गुलामपणां सांपडणं आज आमचें जिवीत आमी व्यर्थ करून त्या देवाची कृपा आमी जोड घेन अशें आमी आज विंगड जालो जांफ्रो आज त्या सुम्याच्या कृपे लागीं परत आमी या आज माग्या असल्या सगळ्या वायटांतल्यान आमकां सुटका पळय जांफ्रो मनोभेद थंड इराराय झगडे झूज शिरापचे एकामेकाक आमची जीब आज त्या देवाक स्तुती करूंक आमकां ही जिबेन आज कितळ शिरापचे वर्सान वर्स राग दोन आसचे बक्षी नासतना रावचे आज माग्या एक निर्मळ काळीची जो म्हाका रसून दी वायटांतल्यान म्हाका निवार म्हणून ह्या वेळार माग्या जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्यांनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची खूण आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पदकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या परिपूर्णपासून फर्स्ट कोरिंथियन चॅप्टर 6 वर्स 19 तुमची कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरा म्हण तुम्ही नेणात गी तोच आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता न्ही आज माग्या प्रत्येक तरान आमची कुडी पवित्र आत्म्याचे मंदिर आज जावं तुजो बिजनेस लॉस जाला तूं कश्टान आसाय जशुआ 1:3 म्हणटा की ज्या भुंयचे तूं उबे रावता ती भुंय आशिर्वादी जाल्ली जाताली कित्याक म्हळ्यार तूं देवाचें मंदिर जावन आसाय देवाचो आत्मो तुजे भितर वस्ती करन आसा आज प्रत्येक कितल्या घरांनी आज कितले कुटुंबान असमाधान झगडे इराराय बेजाराय मनोभेद आज उदरगती पावूंक जायना रिणा वयर रीण आसा आमी कोणाक रीण दिला तो फाटी दिना म्हणला आज जांफ्रो विंगड विंगड समस्या आसा बिजनेस लॉस जाला मुखार येवंकूच जायना आज हाता गेले काम पोता पावना सर्वणी वय सर्वणी हे सगळ्या वायटांतून जेजू आमकां निवार तुज्या स्पिरितान भर तुज्या कृपेन भर म्हणून माग्या जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिपात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिपात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिपात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिपात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिपात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिपात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिपात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिपात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिपात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिपात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्यांनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची खूण आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पदकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या जॉन चॅप्टर 15 वर्स 16 म्हणटा तुम्ही म्हाका विसरून काडून हांवें तुमकां विसरून काडल्यात तुम्ही भायसान वचून फळ दिसे उरचत असले फळ दिसे म्हण हांवें तुमकां नेमल्यात आज माग्या उरचत असले फळ हर एकल्यानी ह्या संवसारात दिवच्या खातीर माग्यांत आमचे तरणाटे आमच्या युवा जाणांक आमी सुम्या मुखार उबारया आमच्या भुरग्यांक आमी जेजू मुखार उबारया सुमी आमच्या भुरग्यांक तुज्या पवित्र आत्म्यान भर आमच्या भुरग्यांचे आसले सगळे वायटपण पयस कर एक निर्मळ काळीज तांकां रचून दी आमचे भुरगे शिकपांत जाणवायन भर तांकां सुम्या एग्जामीच्या तांकां राखून व्हर सांबाळून व्हर प्रत्येक शिकले तेंच्या मोती कुडा आसा व्हरून दी कितली भुरगीं इस्कॉल वता हट करता जावं जेजू ह्या भुरग्यांक राखून व्हर सांबाळून व्हर प्रत्येक तुमची कृपा तांचे देवय जेजू आज माग्या प्रत्येक तर कितले तरणाटे वायट संवयक सांपडला जावं आज जेजू आज तुयेले परतून मागता सगळ्या आमच्या तरणाट्यांक तुज्या पवित्र आत्म्यान
आत्म्यान भर, वायट तातूंत तांकां निवार, सर्गीच्या शक्तींतून तांकां भर. आज आमच्या तरणाटे कितले एग्जामी बरोवन आसा, भायले गांव ट्राय करनासा, जायना, अडकळ येवन आसा. जेजू तूं तांकां आदार दी, राखून व्हर, सांबाळून व्हर, सगळ्या बंदकणितान वायट तातूंत विघ्नांतून तांकां राख, तुज्या स्पिरितान तांकां भर म्हणून तुज्या लेपरातून मागता. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुज्या धी मोगाच्या पुताची, आमच्या सुम्यानी सर्वदरा जेजू क्रिस्ताची कुडानी रगत, आत्मा आनी देवपण आमच्या पदकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या परिपूर्णापासून पांचवो मिस्तर मागीर आमच्या पवित्र सभेक जेजू मुखार उबारया. सुमी आमी उबारता आमच्या भाग्यवन बाब साहेबाक, सगळ्या कार्डिनलांक, सगळ्या आर्चबिस्पांक, बिस्पांक, याजकांक, धर्म महिन्यांक, डिकन्सांक आनी सेमिनिस्टच्या सगळ्या ब्रदर्सांक आनी प्रत्येक तरा मागता जेजू ह्या संवसारांत आज तुज्या राजा खातीर, तुज्या महिमे खातीर वावर करतल्या जण एकल्या लायकांक तुज्या मुखार उबारता. जेजू डिवायन मस्ती मागण्या जमत हांगा वावर करतल्या जण एक ल्हाना व्हडांक तुज्या मुखार उबारता. याजकांक, बिस्पांक, डिकन्सांक आज जण एकल्या तुज्या मुखार उबारता. 24 घंटे मागण्या सरांचेरा हर एकल्या भाव भयण्यांक प्रत्येक तुज्या कृपेन भर, तुज्या सक्त्यान भर जेजू. जेजू आज आमी मागता आमच्या रात आनी दीस कॅन्सरा खातीर हांगा पेटिशन आयलात. जेजू ह्या पेटिशनां तुज्या मुखार उबारता. सुम्या तांची काळ थोडी जाण फर्स्ट स्टेज, थर्ड स्टेज, 2 स्टेज, सेकंड स्टेज, फर्स्ट स्टेज. जेजू आज मागता जेजू काकूत कर तांची दयाळ दिश्ट तांचेर लाय. जेजू कोणें सगळे कॅन्सरा खातीर पेटिशनां धाडलात तांचे जण एकल्यांची दया दाखय, तुवें रक्तान नितळ कर, तुजी कृपा तांची जिवितान वाळून दी म्हणून आज आमी तुजेले परतून मागता. दोनी हात वयर भरून आज आमचे कितल्या लोकांनी कॅन्सरा खातीर मागूंक सांगला, ह्या जण एकल्या भावभयणीची जिवीत जेजूच्या समर्पित कर. मागया वेळार जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशां मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता अमरा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता अमरा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता अमरा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. आमच्या मध्ये आसतलो फादर सेबॅस्टिन, मॅथ्यू चॅप्टर 17 वर्स 24 to 27 व अपुरबाईन एक्सप्लेनेशन करणं हे आराधन ते मंदर वर्तले. My dear people of God, म्हज्या देवाच्या लोकांनो, these days we are dealing with the miracles of Jesus. ह्या दिसांनी जेजूच्या अजापांचेर आमी नियाळ करना आसा. Let's thank God for giving us this wonderful opportunity और तो अवकाश आमकां दिल्ल्या खातीर आमी देवा करका दिया to reflect upon the miracles that Jesus has done
जेजून केल्ल्या त्या अजापांचेर नियाळ करूंक And such a miracles, whether it can be applied in our day-to-day life. तशींच ती सगळी अजापां आमचे ससालते जिणेंत आमी उपयोग करी येता. I'm sure that you are all praying through this YouTube channel हांव जाणा आसा ह्या चॅनलाद्वारे तुम्ही सगळी मागणी करनासात and through the reflection on the word of God. आणि देवाच्या उतराच्या नियाळाद्वारे तुम्ही वाढून आसात. You have been drawn more closer to Jesus. तुम्ही जेजूच्या चड नी चड लागीं वचून आसात. In that way, we have given this today's topic तशेंच आज आमच्या नियाळा खातीर विशय आसा from Gospel of Matthew chapter 17 verses 27, 24 to 27. मातेवाचे शुभ वर्तमान अवस्वर 17 वळी 24 ते 27. So in this miracle, तर या अजापांत Jesus deals with temple tax. जेजू पळयता खेरीत भशेनचे मंदिर असो कर आसलो ताका पळयता. This passage has got its own background. या खेरीत भशेनचे पवित्र पुस्तकान बरयला ताका आपलेच एक विशय आसा. So Jesus is coming तर जेजू येवन आसा after curing a boy एका चेरक्याक गुण केल्ल्या उपरांत who got with a demon. कोणाक दंसार लागल्लो. Also he foretells his death तशेंच ताचे मुखार ताचे मरण तो सांगता and he takes a transfiguration. आणि तो रूपांतर जाता. So after all these things that he is moving towards Capernaum. आणि हे सगळे जाल्ले उपरांत काफरनावाक तो वेता. We know, we have heard that most of the time he made his entry to Capernaum. आमी जाणा आसा आनी आयकला जायते फावटी तो काफरनावा भितर रिगलो. So probably the tax collectors, the rulers of the society, तर जावंक पुरो सुंकागारांनी समाजाचे फुडारी were waiting to trap Jesus. ती जेजू पास मांडून खेरीत बशे ती वाट पळोवन आशिल्ली. So देखून they are coming to Jesus' disciple ती जेजूच्या शिसा लागीं येतात and calling Peter आणि पेत्रूक आपयतात and asking आणि ताका विचारतात whether की his master ताचो मेस्त्री pays the temple tax. देवळाची वंगती थंयसर तो भरता गी. Now Jesus has got the discussion with his disciples तर जेजून संभाषण आपल्या शिसा सांगाता केला that how the rulers of the earth की कशी संसाराचे फुडारी take their tribute थंयसर आपले सते घेतात from their children or from the other people. आपल्या भुरग्यांतावन वा हेरातावन. And Peter and the disciples responds by saying, आणि तेन्ना पेद्रू आणि शीस ताका सांगतात it is from others. ते हेरांतावन जावन आसा. And Jesus says, आणि जेजू सांगता I want our focus on this. तुमचे चित आमी ह्या संगतीर दिचे. He says, तो सांगता let us not give any offense to them आमी तांकां कांय साज वेगळ्यासर करचे नाका. by not paying a tax. आमी ते सुंक भरी नासतना रावन. Therefore you go to the sea, देखून तुम्ही थंयसर आज दर्या लागीं वच. catch a fish which is coming first, थंयसर पयले आयिल्ली ती मासली धर. open its mouth and you will find a coin ताचे तोंड उक्ते कर थंयसर तुका एक पयशे मेळटले and pay to the tax collectors. आणि ते नाणे तूं सुंकागारांक दी. And again he is making a one word. आणि परत थंयसर एक उतर तो सांगता. That will be our second reflections. ते जावन आसा आमचो दुसरो That नियाळ. is, he says, pay this money as a tax तो सांगता हे पयशे एक सुंक जावन भर for you and for me. तुजे खातीर आणि म्हजे खातीर. My dear people of God, मोगाच्या लोकांनो, how do we understand this passage as a Jesus miracle? हे देवाचे उतर जेजूचे अजाप म्हूण आमी कशें समजून घेता. We have heard so many passages आमी कितलेशे देवाची उतरां wherein आयकल्या. Jesus says the powerful words खंयसर जेजू सक्तिवंत उतरां to सांगता. the people, those who are sick, जी सगळी पिडेन पडल्यांत those who are लोकांक, downtrodden, जी सगळी कश्ट येतात, those who are kept away from the society. ज्या कोणाक समाजांतून पयस Everybody दवरतात, was given a command from Jesus, तांकां सगळ्यांक जेजून एक आदेश and दिला. he heals the people with his powerful words. आणि सक्तिवंत उतराद्वारे तो लोकांक गुण करता. But such a things are not happening in this passage. पूण ही सगळी संगत ह्या पवित्र पुस्तकान आमी पळयना. So how do we consider this one as one of the Jesus miracle? तर हे देवाचे उतर आमी कशें ताचे अजाप म्हूण घेवचे And what can we learn from this passage? आनी हाचेतून आमकां कितें शिकूंक जाता. Number one, पयले जावन आसा he says, go and catch the fish तो सांगता वस आनी मासली धर which is coming first. जी पयले येता.
We have got so many similarities of this कितलेशे आज आमच्यामध्ये in other places as well. वेगवेगळ्या जाग्यारी For example, उदाहरणा खातीर Jesus tell to his disciple, जेसू आपल्या शिसांक सांगता go to a town वोस शहराक and you will see a donkey आणि थंयसर एक गाडव दिसतलो which is nobody has used. कोणा कोणीच उपयोग करू Tell the owner of the donkey ताच्या तू धनियाक सांग that our master is in need of this. की म्हजो मेस्त्री आच्या गरजेंत आसा And they go and see as Jesus had uttered. आणि ती वचून पळयता जेजून सांगल्या परिस्थितीत And they bring to Jesus for his purpose. आणि ताच्या कामा खातीर ती जेजू लागीं ताका हाडतात In another time, आनी एका पावटी Jesus tells his disciple, जेजू आपल्या शिसाक सांगता go to a town, वोस शहराक meet a man, एका मनशाक तू and tell him आणि ताका सांग that we need to set a table for our Lord for his supper. आमच्या सोमयाच्या जेवणा खातीर एक पंक्ती आमी तयार And करीची they go and find a man. आणि ती वेतात आनी एक मनीस तांकां They मेळटा get a room, तांकां एक कुडीची set a गरज table. आसता थंयसर एक पंक्ती तो रेडी and they करता have the Last Supper. आणि थंयसर जेवण ती वाडतात So, तर Jesus has told number of times जेजून जायते पावटी सांगला in this manner या मनशाक that you go and things will be happening. वोस आनी घडीता घडतली Peter goes with great faith पेद्रू वरत्या भावार्थान वेता and he finds the first fish. आणि थंयसर पहिली मासली ताका मेळता He opens its mouth. ताची तोंड तो उगडता He finds the coin. थंयसर नाणें मेळता That is a miracle. ते जावन आसा अजाप Now the miracle here is twisting. तर हांगासर जे अजाप ते वेगळेंच आसा When you deal with somebody केन्ना तुमी कोणें मनशा सांगता आसात in a way, अशा रितीन the same way it will be returned back to you. त्याच रितीन ते तुमकांय पाटी मेळटले In a way, that is the golden rule of the Bible. तशेंच जावन आसा ते पवित्र पुस्तकाचे मूल Do unto others दुसऱ्यांक ते करा what you want them to do to you. जे तांणी तुमकां करीचे ते तुमची Do to the अपेक्षा nature तुम्ही प्रकृतीक ते करा good thing. तुम्ही करा Be grateful to the nature. तुम्ही प्रकृतीकास अर्घा दिया Treat the nature that as if they are also one of the creation of God. देवाची ती रचना असल्या बरीच तुम्ही प्रकृतीक लेखा Jesus did that. ते जावन आसा Jesus was not harsh to the nature. जेजू थंयसर प्रकृतीक He was पळयता always accompanied by सदांच nature. तो ताच्या सांगाताच आसलो He spent most of the time with the nature. चड आनी चड वेळ प्रकृतींत तो Goes to the खसितालो. desert. तो थंयसर जायते Goes to the पावटी lonely place. जायते सुवातेर तो For the वेता prayer. मागण्या खातीर Goes to the olive trees and the mountains. थंयसर तो दोंगरार तशेंच झाडां लागीं Pray वेता to be one with his Father. बापा लागीं एक वटूंक आनी He मागणी करून तो traveled from the वेता seas. दर्या लागीं तो पैण करता He was always one with the nature. प्रकृती सांगाता तो एक वटून आसलो These days we are talking about lot of nature, ह्या दिसांनी आमी जायते प्रकृती विशयान उलोवन आसा ecology, तशेंच आमी that इकॉलॉजीचे विशय how we need to become more aware कशें आमी चड आनी चड of जागृत taking care of जायची this mother nature. आमच्या सास प्रकृतीक सांबाळचे खातीर Fish also is a creation of God, मासली ती देवाची एक रचना जावन आसा living in the water, त्या उदकांत ती जियेता creation of God. देवाची रचना How kind he was. तो कितलो उदार जावन आसलो The fish in return becomes the kindest to Jesus. ते तशेंच मासली ताच्या खातीर एक उदारपणाचे ते गुर्त जाता That is to say, तशें आमी सांगताना whatever we sow, आमी जे ओमता we reap. तेंच आमी लुंवता Whatever we give, जे आमी दिता we get it in return. तेंच आमकां पाटी मेळटा For example, उदाहरणा खातीर it's very easy जायते सुलभ आसा to speak about somebody. कोणाय विशयान उलोवंक And believe me, my dear people of God, आनी सत्माना मोगाच्या लोकांनी somebody else will be speaking about us. हेरां जावंक पुरो आमच्या विशयान उलयतात We may be plotting against some people. जावंक पुरो आमी हेरां लोकां विरोधास पास मांडटा Be sure, आज तुमी जाणा जाया at one point, एका संगतीर some other people will be plotting against this particular group. एका वेळार कोणी हेर लोक तुमच्या विशयान ती पास मांडटले That is what is happening in this Prakriti, in this world. तेच जावन आसा ह्या संवसारांत आनी ह्या प्रकृतींत This creation, the entire universe ह्या रचनेन तशेंच सगळ्या संवसारांत is one. ते सगळे एक जावन What आसा we think, आमी जे चिंता what we do, आमी जे करता how we act, आमी कशे it's आसता all stored and kept. ते सगळे आसपून जावन It will come दवरला back to us in return. ते सगळे आमकां पाटी येतले What do I do to the nature? तुमी जे कितें प्रकृती How करता do I deal with this? तुमी ताच्या सांगाता कशे रावता ते Do I take care? हांव ताका सांबाळटांगी Do I take care of my brothers and sisters म्हज्या भाव भयण्यांक हांव सांबाळटांगी so that त्या द्वारे they also will take care of me later on?
ताणी मुखार वचून म्हजी खात्री करच्या So खातीर. let's be grateful and generous to the nature. तर आमी प्रकृतीक आज उदार आनी तशेंच मोवाळ जावन आसता ओंगी. Number 2, दुसरें जावन आसा in no way खंयच्याय रितीन we should become offense to somebody. आमी कोणाक दुखोवंक नजो. My word, म्हजें उतर, my action म्हजें काम should never bring any offense to anybody. त्या द्वारे कोणाक दूख जावंक नजो. If you evaluate Jesus' life, जर आमी जेजूची जिणी पळयल्यार he was never been very harsh तो केन्नाय चड कठीण जायनातलो to the people लोकांक or to the rulers वा जावंक पुरो or फुडाऱ्यांक with whom he was living वा जावंक पुरो कोणा or सांगात who तो had रावतलो betrayed him ज्या कोणाक ताका पराधीन or who केलो ran away from him वा जी सगळी ताजेतून or पयस जावन who गेली did not understand his lifestyle. वा ताची जियोची रीत कोणी समजून घेवना Everybody he was kind and gentle. त्या सर्वांकडे तो मोवाळ तशेंच He बरो never जावन आसलो wanted to bring any offense कोणाक तो दुखोवंक आशेनातलो by his very life. ताच्याच जिणेद्वारे. How do I live my life? हांव म्हजी जिणी कशी जियेता. Parents could be a scandal sometime to the children. जावंक पुरो आवय बापूयच भुरग्यां खातीर एक कश्ट जावन आसतात. Children easily can offend their own parents. भुरग्यांक जावंक पुरो भोव सुलभपणान आपल्याच आवय बापायक ती दुखयतात. It's very easy, my dear people, मोगाच्यान ते भोव सुलभ जावन आसा offend somebody. कोणाक दुखोवंक. But it's very difficult पूण भोव कश्टाचे to get their love back. तांचो मोग पाटी सोडूंक. Jesus telling to his disciples, जेजू आपल्या शिसांक सांगता let us not offend आमी कोणाकच दुखोवचे नाका. anyone, those who are connected with us, जी आमच्या संबंधात आसा तांकां कोणाक with whom we are living. कोणा सांगात आमी जियोन आसात. Therefore, let us do what is right. देखून आमी तेंच कार्याचे सारखे आसा. He did it. ताणें तें केलें. For that, त्या खातीर nature helped him. प्रकृतीन ताका कुमोग केली. They were not working. ती काम They did करिनातली. not any money. तांकां पयशे They were not doing मेळनातले. any job. ताणें कांयच काम All of them, in करिनातली. fact, they left their job and joined Jesus. त्या सगळ्यांनी आपले काम सांडून तांणी जेजू सांगाता But भाग when we घेतले. believe in God, पूण आमी देवाचेर when पात we येताना believe in the providence of God, देवाच्या खेरीत भशेन ताणें दिवच्या सत्तेचेर पात येताना God takes care. देव सांबाळता. Number 3, तिसरें जावन आसा he says, तो सांगता you pay the tax तुमी सूंक भरा for you and for me. तुजे खातीर आनी म्हजे खातीर. He says, for you and for me. तो सांगता तुजे खातीर आनी म्हजे खातीर. How nice it is, my dear people, ते कितले आपुरबायचे जावन आसा मोगाचेन that Jesus was very thoughtful. की जेजू कितले चिंतालो. He was very thoughtful with his disciples. आपल्या शिसा विशयान तो जायत तो He was चिंतालो. very thoughtful, those who were following. जी सगळी ताचो पाटलाव करतली तांच्या विशयान तो चिंतालो. Otherwise, he could have simply told to pay the tax for himself. वा जावंक पर ताणें सुलाबायन सांगिल्लें आसतलें म्हजे खातीर सूंक भर. Because tax collector asked, does your master pay the tax? कित्याक सुंकागारान विचारले तुजो मेस्त्री ती वंगती भरता गी. They did not ask Peter, do you pay the tax? ताणें पेद्रूक विचारू ना तू सूंक They भरता asked गी. about Jesus. ताणें जेजू विशयान And the विचारलें nature is giving for Jesus. आनी प्रकृती जेजू खातीर दिता. But Jesus was sharing for him पूण जेजू ताच्या सांगात वांटून घेता and for others. आनी हेरांक So खातीर. he tells for you तर तो तुमकां सांगता and for me. आनी म्हजे खातीर सांगता What is given to me म्हाका कितें दिला or whatever is given to me, वा म्हाका जे कितेंय दिला do I share with others? हांव हेरां सांगात वांटून घेता गी. Do I feel हांव अशें अनुभव करता that whatever is given to me की म्हाका जे कितेंय दिला is not only for me, ते फकत म्हजे खातीर but it न्ही is for others? बगर हेरां खातीरय आसा. Therefore, देखूनच do I become at a point एका वेळार हांव अशें जाता गी charitable man and woman? एक खेरीत भशेन उदार दादलो तशें Do I स्त्री. share with others? हांव हेरां सांगात वांटून घेता Do गी. I feel for one another एकामेका खातीर हांव खेरीत भशेन चिंता that गी others are my brothers and sisters? की हेरां म्हजी भाव आनी भयणी The जावन people आसात. whom you find on the street are also our own people. की आमकां जी कितें रस्त्यार लोक That मेळटा we ती have got आमचीच the moral responsibility to teach them आनी आमकां जबाबदारी आसा तांकां the शिकोवंक. value of generosity and charity. उदारपणाची खेरीत भशेन मोल. This lesson Jesus taught through this passage. या देवाच्या उतराद्वारे येस शिकोवन आमकां जेजू शिकयता. So, my dear people, as we continue to reflect upon and meditate upon the miracles of Jesus, तर मोगाच्या जेजूच्या अजापांचेर आमी नियाळ करता let's आसतना learn from this particular passage या अजापातून आमी खेरीत भशेन शिकून घेवया that we need to be more gentle की आमी चड मोवाळ जायचे towards nature, प्रकृती थंय and we should to be the caretakers of the nature. आनी प्रकृतीचे सांबाळणार आमी जायचे. And let's also become the responsibility of others.
तशेंच हेरांची जबाबदारी आमी घेवची. Those who deserve our charity. ज्या कोणाक आमची उदरपणाची गरज आसा आनी ती योग्य आसात. And finally, आनी अखरेक understand आमी समजून घेवचे that in any way की खंयच्याय रितीन that we can bring offense to anybody. जर आमी कोणाकय दुखोवंक शकता. May God continue to bless each one of us. देव आमकां सर्वांक सदांच आशीर्वाद दिवं. And let Jesus live in our lives. आनी जेजू आमच्या जिवितांत जियो. Come, my dear people, let's pray to the Lord that He may bless each one of us. Lord, our loving Father, praise and thank you for the gift of life that you have given to us. Gift of this world, gift of this universe, gift of our nation, gift of our state, gift of this local place that wherein we live. Thank you for providing all the things that we need. Thank you for inspiring us. Thank you for breaking your word to us. Lord, send forth your Spirit upon us so that we become more responsible. We become more caretakers of this Mother Earth. Thus we may get everything in return from this earth. Also bless us that we may not bring any scandals to the youngsters. And inspire us to be more charitable towards others. Mary, your Mother, intercede to your Son. Send forth your Spirit upon each one of us, that we all may be inspired by the word that are spoken and broken to each one of us. We make this prayer through Christ our Lord. Amen. Praise the Lord. म्हज्या मोगाशेनू प्रत्येक तरान ह्यास ब्रेस्तरा बँड्रेड सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च प्रत्येक तर विशेष ते पिड्यावते तर मागणे आणि विशेष मांडव आसतले हांव आणि ह्या जाग जायते आसतले प्रत्येक तर माग्या आणि सुमेची काकूत अनुभव करया. तशेंच 14, 15, 16 प्रत्येक तरान ह्या 3 दिसा आमचे रेसिडेन्सी रेटेड आसा. प्रत्येक आनी थोडी नांवां आसात कोणा येवंक जाय येया आणि सुमेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकूया. आमेन. Praise the Lord. My name is Supriya. I want to give a testimony about myself. Past 10 years, I got very badly pimples on my face. I was met many doctors past 10 years, but with any one medicine, it was not yet worked on my face. If I make up also, the pimples making me so much irritate also. If I washing my face also, it was too much of pains. I suffered past 10 years, and finally one day I was talking with my sister in the phone and she told me about Brother Prakash. With him prayer, there is so much of people getting cure. Why you cannot? Then finally I have taken from
my sister, Brother Prakash number, and I have tested him. I said about my face, and finally he have given the Bible words. I have keep on repeating every day without miss, and I'm praying special to get cured soon. And finally, with God grace, I got blessed miracle from the Jesus, and finally I got very clear and healthy skin. Thank you, Jesus. You have did very big miracle. Past 10 years cannot do for anyone, but within a few days when I start to pray, you made me so much of miracle on my life. Thank you so much. And I would like to thank you for Brother Prakash for your prayer, and especially entire team also. Thank you, Mama Mary. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Praise the Jesus. हांव मंगळूरतावन हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक शेता. आदल्या वर्सा डिसेंबर म्हयन्यांत तशेंच ह्या वर्सा जानेवारी म्हयन्यांत म्हज्या भुरग्यांची 2 कासारां निश्चित केल्ली. ह्या दोनी कासारांक पयशांची मस्त गरज आसली. आमी डिवायन मर्सीच्या मागण्यांत फाटल्या 1.5 वर्सांतावन भाग घेवन आसा. ह्या वरवीं आमकां कासाराक जाय जाल्ली पयशांची वेवस्था बऱ्या रितीन देवाच्या बेसावांनी फावो जाली, आनी सगळीं कार्ये बऱ्या रितीन जाल्यांत. आनी म्हजीं भुरगीं परगांव वतावन गांवांक कसलीच अडखळ नासतना येवन बऱ्या रितीन पाटी परगांवांक पावल्यांत. इतले सगळे व्हडा जाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. आनी आमचे खातीर मागच्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा, आनी तांच्या मिसावांक सर बरें मागता. प्रेज यू जीसस. थँक यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया. हांव स्वीडन मंगळूरतावन हांव म्हज्या पप्पाची टेस्टमनी दिवंक शेतां. फाटल्या सप्टेंबर म्हयन्यांत कठीण तापा तशेंच कफा वरवीं म्हज्या पप्पाक उठोवंक चलोवंक जायनासतना 20 दीस पर्यंत बेड रिटर्न जाल्लो. आमी ताच्या बऱ्या भलायके पासत देवाचेर विश्वास दवरून वर्ड ऑफ गॉड सदांच रिपीट करनासल्या. आजापान म्हणले बरी म्हज्या पप्पाचो ताप सुटलो आनी ताका उठोवंक चलोवंक साध्य जालें. हे एक देवाचे आजापूस म्हणयेत. देखून हांव धन्या देवाक काळजांतावन अर्गां दितां, आनी आमचे खातीर मागच्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा, आनी तांच्या मिसावांक सर बरें मागता. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया. हांव कतारतावन उलयतां. म्हजे 2 टेस्टमनी दिवंक आशेतां. हांव फेब्रुवारी 3 तारखेर गांवांक गेल्लो. वचून 4 दिसांनी घरा बसयल्ल्या कडेन म्हाका मोत चुकली आनी गोमटी हाड घाली. म्हाका कांय कळोंक ना. तक्षण म्हाका हॉस्पिटलाक व्हेलो. दोतोरान टेस्ट करून शिरांचे वाफेट्स जावंक पुरो म्हणून टॅबलेट दिली आनी 6 म्हयन्यांनी येवन चॅक करी जाय म्हळें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते आमी सदांय सांगते आसल्या. 6 म्हयन्यांनी चॅक करतना रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. दुसरी टेस्टमनी हांव 6 म्हयन्यांनी गांवाक वेताना एअरपोर्टान म्हजी लगेज मिस जाली आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी 2 दिसांनी मिस जाल्ली लगेज म्हाका पाटी मेळ्ळी. म्हज्या पासत मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडांक देव दराळ आशिर्वाद घालून दी म्हूण मागता. अर्कां जेजू महिमा जेजू हकळप जेजू.